घेऊन कुर्साचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 34 verse 10. या सकाळीच्या वेळा एक मोठो नियाळ आमकां. ग्रेस्त दुबळे जातात आनी बुकेतात पूण सर्वेस्परा सोदतल्यांक कांयच उणें ना. ग्रेस्त दुबळे जातात आनी बुकेतात जावं फ्रो आमचे ग्रेस्त काय एका टायमार आमचे कडेन सगळें आसलें जावं फ्रो आतां कांयच ना जावं फ्रो जाल्यार ग्रेस काय दुबळी काय केदाळे आमच्या जिवितान येवनूच आसता. दुबळे ग्रेस जातात ग्रेस दुबळे जाता ती जावं फ्रो जाल्यार म्हज्या मोगाच्यान ह्या संवसारांत ग्रेस काय दुबळी काय शाश्वत एकत्र रितीन उरना. जावं फ्रो दुबळे हर एकली ग्रेस जाला. थोड्या फुडें ग्रेस काय नासती सकयल पडला जावं फ्रो वयर सकयल आमच्या जिवितान जावन आसा. हांगा उतार म्हणटा की देवाची आज पूण सर्वेस्परा सोदतल्यांक कांयच उणें ना. तूं ग्रेस्त राव दुबळो राव जर तूं सर्वेस्पराच्या मोगांत एक जावन आसाय ते देवा लागीं एक जावन आसाय तूं कांयच उणें जावचें ना. कित्याक आमकां परतून पळय किर्तनकार म्हणटा की आमकां 23 वर्स 2 पळय Psalm chapter 23 verse 2 वान्ना दोन पळय सर्वेस्पर म्हजो उडी कांयच म्हाका उणें ना. ग्रेस्त जावं दुबळो जावं पिडेन आसूं कश्ट आसूं कांयच म्हाका उणें ना. तो देव म्हज्या सांगात आसा. ती दादूस काय आमकां भितरल्यान अनुभव जावंक जाय आयच्या दिसा. नाजाल्यार आमची नदर सिर्फ ग्रेस कायचेर आसता नदर सिर्फ दुबळी कायचेर आसता. हांव दुबळो जाला थोड्या फुडें ग्रेस काय कितें न्हीद पडना आमकां कश्टान आसा आमी ग्रेस जाल्ली थोडीं जाणां. आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा सर्वेस्परा कोण सोदता तर कांयच उणें ना. पिडा येवं दी कश्ट येवं दी अस्कत करून असमतेर येवं दी. लास्ट एका व्यक्तीन म्हाका भायल्या गांवांतल्यान फोन करून म्हणलें की ब्रदर आमचे कडेन सगळें आसा जाल्यार प्रॉब्लम्स इतले आसली हर एक दीस राती न्हीद पडना समाधान ना. आज सगळें आसून समाधान ना जाल्यार कितें फायदो आसा. आमचे सगळें आसून आमकां खावंक नाका ना जाल्यार कितें फायदो आसा. जायते लिस्ट डॉक्टर म्हणटा ते खावन नजो हे खावन नजो ते खावन नजो सगळें आमचे लागीं आसा. बट असले अडकळ्यो बंदड असले वय जाल्यार आसुनी
नातल्या बरी जावन आसा. त्या खातीर ह्या संवसारांत एक मनीस आशेता मोतीचें समाधान आनी बरी भलायकी. हे दोन मनशां गरज, एक मोतीचें समाधान ह्या संवसारांत आनी बरी भलायकी, हे दोन मेळायचे जाल्यार आमी आमच्या देवा ते एक जावन रावूंक जाय. त्या खातीर साम चॅप्टर 23 वर्स 2 पळया. 5व्या सर्वाच्या मैदाना विशय घेवंक तो म्हाका दिता, शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता, म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता, आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. 23 वर्स 4. काळक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी, कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता. तुजो दांडो तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता. आज सगळें आसून मोतीचें समाधान जाल्यार आसलें सगळें व्यर्थ. आज सगळें आसून बरी भलायकी ना जाल्यार कितलें आसल्यार तें नातल्या बरीस ना. सकाळी ब्रेकफास्ट खावंक ना, दनपारां सारकें जेवंक ना, आमकां कितें मन आसा तें खावंक ना, जावं फुरो खंय भोंवंक वचूंक थंय जायना, खंयचें सुवात या म्हणल्यार थंय जायना, घट्ट मागणें करूंकय जायना थोड्या पोटी. कित्याक पिडा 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 म्हण चिंतून चिंतून आमी थकोन गेला, कंगाल जावन गेला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज ग्रेस दुबळे जातात, बुकेता जावं फुरो जाल्यार सर्वेस्परा सोदतल्यांक, सर्वेस्पराच्या मोगान आसतल्यांक आदादुसकाय, खुशालकाय, आज समाधान मेळटा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर ते सगळे येता देवात. हांव साम 121 वर्स 1 and 2 देवाचे उतर म्हणटा की आज खंय हांवें म्हजे दोळे उबारले, पर्वताचे म्हजो आदार थंय तो देंवन येते आसा. म्हजो आदार म्हजो देव जावन आसा, म्हजो आसरो म्हजो सोडवंदार जावन आसा, ताचे थंय आदार सोदा. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की पयले सोदा तुमी देवाचे राज सोदा, तातूंत समाधान, खुशालकाय, बरेपण, भलायकी सगळें आसा. आमी उरले पुरो सोदून म्हज्या मोगाचे न्हू, ही वस्तू आमचे लागीं ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे सगळें आसून जर भलायकी ना, वेस्ट सगळें. त्या खातीर आज भलायकी दिवचो जीव दातर ह्या मिसाच्या बलिदानान म्हाका आनी तुका भलायकी दिवंक तयार आसा. आमची काळजां मनांत तयार करया. ह्या सकाळी चड तुवें मागणें आयकलां जाल्यार आज तुमची काळजां मनांत तयार दवरा आनी मिसाच्या बलिदानान त्या युक्रेस्तांतल्या जेजूक आमचो सोमी आनी सडवणदार म्हणून मानून घेवया. ताच्या मोगात एक जावन रावया, ताची कृपा आमी अनुभव करया. आनी म्हणया ह्या वेळा सोम्या तुजे उतार जिवीत दिता, जिविता वाट म्हजी उस वाडयता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदांच बाळटा म्हणून त्या सोम्याक आराधन कर. म्हणया वेळार सोम्या तुजे उतार जिवीत दिता, जिविता वाट म्हजी उस वाडयता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळटा, जिवीत म्हजे सुफळ करता. सोम्या तुजे उतार, सोम्या तुजे उतार जिवीत जिविता वाट म्हजी उस वाडयता, वाट म्हजी उस वाडयता, धैर्य दिता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदांच बाळटा, जिवीत म्हजे जिवीत म्हजे सुफळ करता. उलय सोम्या, उलय सोम्या उलय, आयकता साकोर तुजो, आयकता साकर तुजो, सलय म्हाका सलय सोम्या, म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो तूं. जावन आसाय आसरो, आज म्हजे लागीं तूं उलय सोम्या, उलय आज म्हजे लागीं तूं. उलय सोम्या उलय, आयकता साकोर तुजो, आयकता साकर तुजो, सलय म्हाका सलय सोम्या, सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो, जावन आसाय आसरो म्हजो, जावन आसाय आसरो म्हजो तूं. जावन आसाय, आसाय आसरो म्हजो, जावन आसाय तूं म्हजो आसरो जेजू. म्हज्या कश्टांत, म्हज्या दुखांत, हर एका विघ्नाच्या वेळार, असमाधान बेसरायच्या वेळार तूं म्हजो आसरो जावन आसाय जेजू. सोम्या आज सोदता तुजे मुखामोळ सोम्या, कित्याक तूंच म्हजो आदार जावन आसाय जेजू. तसो सोमी जावन आसा, आमचो आसरो जावन आसा म्हज्या मुखाचेर.
हे सगळं ताका अर्घा दिया, वाकणया, दिनवास या. हर एक दिसा अपूर्वाची टेस्टमनी तुम्ही आयकोन आसा, देवान कशे मनशा जिवितान काम केला. कित्याक आमी अस्कस जाल्यारय ताका उलो मारल्या वेळार आमच्या आदाराक तो येता. आमी अस्कस जावन देवातून पयस गेली जाल्यारय पश्चाताप पावून देवा म्हजी काकूत कर म्हणल्या वेळार हर एका वेळार तुज्या आदाराक तो तयार आसता. त्याच जाल्यार सुमयाक आमी अर्घा दिवया, वाकणया, दिनवास या, स्तुती करया आमच्या मुखाच्या. हर सकाळी ताका आमी दिनवास या. सुमी आयज दीस तुमचो चलोवन व्हरतलो जावन आसाय. आयचे दीस तुमकां राखून व्हरतलो जावन आसाय. आयचे दीस म्हाका तूं सांबाळटलो जावन आसाय. म्हजे उण्यापण अस्कत काय पयस करतलो देव तूं जावन आसाय. खंडीत जावन सरेंडर करा ताच्या हातान जिवीत. Deuteronomy chapter 28 verse 8 म्हणटा की आज तुवें हात गेल्ल्या सगळ्या कामाचे देव आशिर्वादीत करच्या खातीर सगळो हप्तो आज आमी सुमयेच्या ते सरेंडर करया. आनी फाटल्या हप्त्यान कितली बेसांव आमच्या जिवितान देवान देवयला त्या दिसा खातीर आमी अर्घा दिवया. पयले अर्घा दिया, मागीर मुकलो हप्तो आज सुमयेच्या हातान समर्पीत करया. आनी सगळ्या हप्त्या खातीर मागया तसो देव आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव कोडयाळतावन उलयतां. म्हाका दुबय वचून काम करूंक मस्त आशा आसली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक म्हाका एक बरें काम मेळोवंक आनी म्हज्या वेच्या पैनाचेर आशिर्वाद घालूंक पेटिशन घाल्लें आनी म्हजें पैन बऱ्या रितीन जाल्लें आनी आतां म्हाका बरें कामय मेळ्ळां. देवान म्हजे वयर येदे व्हडलें अजाप केल्ल्या खातीर आनी म्हजे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं. देव तांकां बरी भलायकी फावो करून दी म्हूण मागता. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस. हांव दुबयतावन उलयतां. पयल्यान पयलें धन्या देवा खाट जातावन हांव अर्घा दिवंक कशी व्हरतां. ताणें म्हजेर आनी म्हज्या घरच्यांचेर वतल्या हर एक आशिर्वादा खातीर आज हांव 2 टेस्टिमनी दिवंक कशी व्हरतां. पयली जावन आसा म्हज्या पुताची. म्हज्या पुताक 12 म्हयन्यान तावन कंटिन्युअस नोज ब्लॉक आसले. पयले नायटाक मात्र आसले आनी ड्रॉप्स घालनासतना ताका न्हिदूंक जायनासलें. मागीर दिसाकी नोज ब्लॉक सुरू जालें आनी ड्रॉप नासतना ताका स्कुला वचूंक जायनासलें. हांवें डिवायन मर्सी सेंटराक हांगा पेट्रिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें आनी म्हज्या पुतान आनी म्हज्या घरच्यांनी कंटिन्युअस रिपीट केलें. आतां ताचें नोज ब्लॉक कंप्लीट स्टॉप जाला. नोज ड्रॉपाची आतां गरज ना. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या देण्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घा दितां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. आमी हांगा दुबयंत एक पाड्याचें घर सोदून आसलीं. आमी मस्त घरां सोदलीं पूण ही एकी पसंतीचें घर मेळूंक ना. तशें हांवें डिवायन मर्सी सेंटराक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें म्हजें आनी हें वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअस रिपीट केलें. तशें देवाचे दयेन आमकां आमच्या चॉयसाचें एक घर फावो जालें. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या देण्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घा दितां आनी डिवायन मर्सी सेंटर बँड्रा हांकां देव बरें करूं म्हणटां. प्रेज यू जीजस, थँक यू जीजस, वर्शिप यू जीजस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 बसवण्यो हे सकाळच्या वेळार आमी जाणेक उसाऱ्या पयली जावन आसा. मातय प्रमाणे शुभ वार्ता 14:27. दुसरे जुवां प्रमाणे शुभ वार्ता 8:12. तिसरे जुवां प्रमाणे शुभ वार्ता 11:40. चौथे लुका प्रमाणे शुभ वार्ता 11:10. परतून पांचवे जुवां प्रमाणे शुभ वार्ता 14:14. सांगता म्हणया मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27. पण त्याच घडये जेजून तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवूच तो, भियानाका. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजून परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. जेजून तिका म्हणालो, तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय. लूक चॅप्टर 11 verse 10. कित्याक मागता ते हर एक लोक घेता, स्वता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. तुम्ही कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. ह्या 5 बसवण्यांत आज देव म्हणटा की आमकां जेजू म्हणटा की हांव तुका तें दितालो, हांव तें तुका दितालो. तस तुमी अर्घा दिवया. परतून हांगा 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विटा, हांव बोंटवळ टावन. देवान म्हजे थंय केल्या उपकाराक हांव साक्ष दिवंक अपेक्षिता. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा, म्हजो भोवजी कुवेटान काम करनासलो. तो फाटल्या 3 वर्सां जावन गांवांक येवंक ट्राय करतलो, पूण ताका रजा मेळनासली. त्यावेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें आनी तांणी दिलें वर्ड ऑफ गॉड. आमी आनी भोवजी तशेंच ताच्या घरची सकयल रिपीट करतात आसली आनी ताका आतां रजा मेळ्ळी आनी बऱ्या रितीन तो गांवांक येवन पावला. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा, म्हज्या देराच्या 2 वर्साच्या भुरग्याक एक दीस आयतारा दनपारां भुरगें हुशार ना जालें आनी ते मतीर ना जालें. त्या वेळार आमी ताका हॉस्पिटलाक व्हरून गेल्ले हांव आनी ब्रदरान दिलें वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करतात आसले हांव. सगळ्या कुटुंबाच्यांनी ते रिपीट केल्ल्या वेळार ते भुरगे हुशार जावन आतां घरा आयला, आतां हुशार आसा. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा, म्हज्या न्हवऱ्याच्या बाये गर्भकोशान 2 गेड्डे आसात म्हूण आमकां डॉक्टरान सांगिल्लें. त्या वेळार आमकां मस्त टेन्शन जालें. मागीर डॉक्टरान म्हळें तुमी ऑपरेशन करी जाय पडटलें म्हण. आतां तिजें गर्भकोशाचें ऑपरेशन जावन ती बऱ्यान आसा आनी ती डिस्चार्ज जावन घरा आयले. हे देव उपकार केल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता. म्हजी चवथी साक्ष जावन आसा, हांवें LIC एजंटाक एग्जाम तयार करनासली आनी म्हज्या सांगाता 5 अभ्यर्थी आसली. तातूंत केवळ हांव मात्र ह्या एक्झामान पास जाल्या. ही एक व्हडली अजाप देवान म्हज्या काळजांत केल्ल्या. हांव देवाक अर्घ दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशान तांच्या टिमाक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. I would like to give testimony of my daughter, who is 2 years and 4 months old. When she was 2 years of age, her response was not similar to the kids of the same age. And at one point, our close members said, like, better to get her checked through ENT. Me and my wife were quite nervous as well as confused. We were also afraid to go to the doctor, thinking what he would say. During this time, we sent a prayer request to the Divine Mercy group, and we were given the word of God, Psalm 121 and Joshua 1-9. As we started reciting the word of God, it really filled us with faith as well as positive energy. Later, we consulted a doctor who observed her for almost a month's time and declared that she's slightly late in speech when compared to the other kids. This has been the biggest miracle in our life, as once we started reciting the word of God, she changed drastically. She started reacting, she was uttering few words, and I can proudly say at this point, in terms of understanding, is much better than the kids of her own age. As I talk about this today, I would like to mention that Lord Jesus has always been with me and blessed me, and even my family all this time. There has been a great miracles in our life. We love you, Jesus, and praise you. Thank you, Brother Prakash and the team, for your prayers. May the Almighty God bless you and your complete team always. Thank you so much. म्हज्या मगाच्यान त्या मोठ्या नियाळांत आज आमी पळयता वांगा Psalm chapter 37 verse 4 पळया. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, सर्वेस्परा थंय तुजी समाधान सोद, सर्वेस्परा थंय तुजें बरेंपण सोद. आज कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्परा थंय तुजें समाधान शांती सोदलें वयस जाल्यार सगळें तुका मेळटा, तुवें भिवची गरज ना. आज म्हणटा की तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. तुज्या काळजान कितें अत्रेक आसा तें सगळें तो जाणा. त्या खातीर Psalm chapter 21 verse 2 पळया. Psalm chapter 21 verse 2 केदाळा हे उतार हांव रिपीट कर म्हणटा परतून पळया. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयल्या, ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयले म्हळ्यार सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोदलो वयस जाल्यार न्हय की हे संवसारी वस्तू तो न्हय, संवसारी कुशालकाय तो न्हय, संवसारी आज वडण्या थंय न्हय, रात आनी दीस टीव्ही मुखार बसल्या वेळार न्हय, ह्या अख्खो दीस इंटरनेटान वळख जाल्ल्या द्वारी न्हय. आज सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. थोडो वेळ त्या सुम्याक तुजें काळीज मन दी, ताच्या सांगाता बस. ताच्या थंय तुजो संतोष सोदल्या वेळार तुजें काळीज अत्रेकता तें सगळें तो तुका दितलो. न्हय की तुजें काळीज केदाळे अत्रेकता रावता, म्हाका तें जायचें, म्हाका हें जायचें, देवा म्हाका दी, देवा म्हाका दी, देवा म्हाका दी. तें कांयच जायना. तूं पयले देवाची खुशी कितें म्हण समजून घे, देवाची मांडावळ कितें म्हण समजून घे. म्हज्या मोगाची न्हू, देवाची मांडावळ टोटली डिफरंट, आमची मांडावळ टोटली डिफरंट. त्या खातीर हर एक घडी देवाची मांडावळ सोदून घेवंक शिकया. सोम्या हांवें अमेरिका वचायचें की
सोमी हांवें कितें करीशी, सोमी हांवें खंय वचची, हांवें बिजनेस हात घालयत गी. आजच्या दिसा माग, देव तुका फावो करता. आयचो दीस थोडो वेळ तुज्या सोम्या सांगात राव, कुटुंबा सांगात मागणें करा, कुटुंबा सांगात देवाक उलो मारा. पळय वर्ती सकत तुम्ही अनुभव करता. मुखार ताच्या वंटाने केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक ना. ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. उत्तम आशीर्वाद घेवन तूं ताका मेळूंक उत्तम आयलोय. आशीर्वाद घेवन हर एक दीस तुजो आनी म्हजो देव आमकां मेळोवंक येता आनी आमकां सांबाळटा आनी आमकां राखता. त्या खातीर हांवें वडो वाचलें की साम चॅप्टर 23 वर्स 4, काळक्या फालक्यांत हांव चलान तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. काळक्या फालक्यांत तुमी चलता जाल्यार खंयचे वायट तुमचेर येवचें ना, मारेकार पिडा तुमचे जैत करूंक जावचो ना. तुम्ही परमोन्न देवाच्या साम 91 वर्स 1 and 2 परमोन्न देवाच्या सावळेंत वस्ती करता जाल्यार साम 91 वर्स 1 and 2 वाचचे एकडे बरं आमी. जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता सर पदवेदाराच्या सावळेंत आणि वस्ती करता, सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा आणि तो अशे सर्वेस्परा म्हणटा तू म्हजो आसरो आनी म्हजे तूच कोटे. म्हजो आसरो आणि तू म्हजे कोटे. साम 46 वर्स 1 and 2 पळय, तूच म्हजो आसरो आणि तूच म्हजे कोटे जावन आसाय. देव आमचो आसरो आनी देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ आणि आमचे बळ जावन, देवच आमचो आसरो आणि आमचे बळ जावन आसा. आज संवसाराची वस्तू आमचे बळ नाही. जावं बरे फूड विटामिन्स घाल्ले आमचे बळ नाही. जावं आज सर्वेस्पर देवच आमचे बळ जावन आसा. कष्ट आकांताच्या वेळार, कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच आदार तयार. दिवंक सदांच तो तयार. जण एकल्या मेंगडे दोळे धांपे आमी हर एक घडी तो आमकां आदार दिता आनी राखता आनी सांबाळटा. मोगाळा जेजू तुका आमी अर्गायता, वाखणटा, दिनू आसता. तूं आमकां राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय. तुज्या मोगा लागीं तूं आमकां एक कंद व्हरताय. तुज्या कृपेन तूं आमकां भर नासाय. तुज्या देण्यान तूं आमकां भर नासाय जेजू. तुजें उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. तुजें तें आसरो सोदून घेवन तुजें तें एक जावन रावूंक आज म्हाका कृपा बळ सकत लाभय. मोगाळ जेजू आज मागता सुम्या आयसीयूत आसल्या खातीर, व्हेंटिलेटर आसल्या खातीर, मरणाची तणी आसल्या खातीर सुम्या हो कायदो पाळूंक आमकां कृपा लाभय जेजू. एक दीस तुका आराधन करचे भाग आमकां जण एकल्या फावो कर जेजू. वायट तो निवार, प्रत्येक तरां देवसराचे बुलोवण येतावन ताच्या फसवण्यातावन आमकां सुटका लाभय. सुम्या आज आमी तुजेले परतून मागता. आज आमचेले माग म्हळ्यार हर एकल्या भावंडांक तुज्या मुखार उबारता. तुज्या पवित्र आत्म्यान, तुज्या ध्यानान, तुज्या फळान, तुज्या कृपेन भर आशिर्वादा आमच्या जिवितार वळोवन दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा. ह्याच शुक्रारा 17 तारखेर आवर लेडी ऑफ एसेन्शन कॅथिड्रल डाऊन टाउन काजू पार्क कारवार सकाळी 9 ते 16 विशेष आराधन. पिडेस्तां खातीर, भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर विशेष मागणे. तुमचे भुरगे इस्काला कॉलेज गेला जाल्यार 3 ते 6 आराधन आसा. एटलिस्ट तातूंत भाग घेवन दी आनी मागया आमी तांचे एग्जामी खातीर आनी जेजूस तांकां पवित्र आत्म्यान भरून दी. ह्या ब्रेस्तारा तुमकां कळीत आसता प्रमाणे हर एक ब्रेस्तारा विशेष आराधन आसता. 1 ते 6 वरां सक्रमेंत भायर दवरून आसता. आनी येया, घरा फ्री आसती, येया आनी विनवणेच्या मागण्यान भाग घेया आनी संवसार मागा. 6:30 ते 7 मीस, 7 ते 9:15 विशेष आराधन आनी तूं भाग घे आनी सुमेचे सकत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचें फेब्रुवारीचे 18 तारखेर शनिवार इन्फेंट जिजस श्रायन पुष्पाश्रम मैसूर सकाळी 9 ते 5 विशेष आराधन, मिसाचें बलिदान, अर्गा वांकणी त्या स्वता आसतले. सांगा एकामेकाक व्हडा संख्यान त्या स्वतार आमी जमो जावन देवा अर्गा दिवया. 21, 22, 23 मंगळार, बुधवार ब्रेस्त म्हळ्यार शिरीसो बुधवार आनी ब्रेस्ता. सान सेबेस्टियन फिर्गस पेरमन्नूरू मँगळूर सकाळी सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत. ह्या 3 दीस आउटरीचाक सुकाय नासतना एकामेकाक सांगा आनी येया आनी सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचें जायती रिती सुवातेनी आसा. फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील म्हणचे मागया आमी ह्या सगळ्या मांडावळीचेर सुमे आशिर्वादीत करून दी, बेसांवांनी भरून दी आनी हर एक दिसा आराधनाच्या वेळार आमी तुमच्या खातीर मागता. तस्सो जेजू ह्या हप्त्यान तुमकां राखून व्हरून दी, सांबाळून व्हरून दी. तस्सो जेजू तुमकां आदार दिवूं दी. तस्सो जेजू हो सगळो हप्तो चलोवन व्हरूंक तुज्या मुखल्यान वचूं दी, तुका राखून व्हरून दी. हर एक कडेन मागता हांव. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया.
प्रेस द लॉर्ड. मागेले नाव जॉन डिसोजा. हांव कुवेसून उलयतां. हांव मागेले 2 टेस्टमेंट दिवंक येता. मागेली पयली टेस्टमेंट जावन आसा इमिग्रेशन प्रॉब्लम. हांव गोवासून मागेले कुवेताक फ्लायट आसले. मागीर इमिग्रेशन प्रॉब्लम जाताना हांव परत घरा गेलो. हांव कितें करूं जावन म्हाका कांयच कळूंक नासलें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घायलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका पिटिशन दिल्ली. हांवें परत म्हणत आसलो. 8च दिसान म्हणल्यार मागेलें आनी इमिग्रेशन सगळें क्लियर जावन हांव परत गोवासून कुवेतां पावलो. मागेली सेकंड टेस्टमेंट जावन आसा. मागेले बोन पेन खूब दुखत आसले. मागीर हांवें MRI स्कॅन केले. MRI स्कॅन केल्यार डॉक्टर म्हणलें म्हाका ऑपरेशन करूं जाय. ऑपरेशन केल्यार बी सक्सेस जाता म्हूण हांव कांय गॅरंटी दिना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घायलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका पिटिशन दिल्लें. हांवें परत म्हणत आसलो. आतां मागेले बोन पेन कांय उरना. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दिता आनी महिमा. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी 24/7 आमचे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. My name is Carmeline from Mumbai. I want to give my testimony. I had fever, body ache, and suddenly both my hands I was not able to lift. They got locked. I went to the doctor twice, but no relief. Then I dropped a message to Brother Prakash. He sent me the Word of God. I went on repeating the Word of God. Within 3 days, I was completely healed. I am able to lift my hands. I thank you, Jesus. I love you, Jesus. I adore you, Jesus. I thank Brother Prakash, his team, for the prayers. I thank Jesus for all the blessings in my life and my family. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव ग्रेसी डिसोजा. पयले सक्रामेंतांत हजर आसल्या धन्य देवाक अर्घां दिता. हांव म्हज्या पुताचें साक्ष दिवंक आशेतां. ताका 1 म्हयन्या पयलें पोटान दूख आसली. स्कॅनिंग केल्ल्या ते दाळा एपेंडिक्स आनी गल ब्लॅडरान स्टोन आसचें कन्फर्म जालें. मागीर हॉस्पिटलाक एडमीट केलें आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन म्हज्या पुता पासत मागोवंक सांगलें. ब्रदरान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करन आसल्या. अजापान पुताचें 2 सर्जरी बऱ्या तरान जाले आनी आमकां हॉस्पिटल बिलांत डिस्कावंट मेळ्ळें आनी थोड्याच दिसान तो बरो जालो. येदे व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां पावतां आनी वेळ गळाय केल्ल्या पश्चाताप पावतां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचे हे मागणें विधी आणकी चड आनी चड जाणांक पोवीत जावच्या हांव बरें मागतां. I am from Mangalore. My first testimony. My partner affected by cyst on our gallbladder. The day which I was expecting for a normal report, immediately I given petition to Brother Prakash and to his team. I got word of God to repeat Psalm 30 verse 2 and Psalm 121 verse 7. Eventually we got report as a normal. My second testimony, I was praying to get admission offer letter within 3 UK universities. I had given petition to Divine Mercy team. The word I got to repeat is Psalm 91 verse 15, Philippians 4 verse 6. Finally, I got offer letter from universities. Thank you, Jesus, for the opportunity in the UK. Praise to Lord, praise to Jesus Christ. I worship you, Jesus. You are the Almighty. Hallelujah.